हांवें मनोजाक जी इंटरव्यू केली वन्स इयर्स बॅक एंड वी आर लकी इनफॅक्ट की फर्स्ट इंटरव्यू ताणें आमकां दिली आमी ताका देव बरें करूं म्हटलें. सो तेतून ताणें सरळ सांगलें की आमी नेक्स्ट टायम अशें 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी बी लडोवचे ना. आमकां जितली ताक आसा जितल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी जिखपा शकता लडयतले. सो म्हाजे 2 क्वेश्चन एक म्हळ्यार कितल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुका दिसता की RGP जिखून येतली आनी दुसरो क्वेश्चन मनोज जे CM म्हणटा ते आतां गेले आतां जावपा ना. पळय कशें आसा आमी ऑलरेडी आमचे जे मेंबर्स आसा जावं कॉन्स्टिट्युएन्सी कॉर्डिनेटर्स ब्लॉक आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आसा तांकां ऑलरेडी टास्क दिल्लो आसा की तुमी हें जें काम आसा हें काम करपाक जाय त्या प्रमाणे म्हटल्यार मेंबर्स रजिस्टर करपाक जाय तुमकां बूथ लेवल मॅपींग करपाक जाय आनी लोकां कडेन पावपाक जाय प्रत्येक कडेन तुमचो कितले एक्टिवनस आसा आनी कितले लोकां कडल्यान रिस्पॉन्स मेळटा त्या प्रमाणे आमी डिसायड करतले म्हणून सांगला की कितले कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी लडयतले. आतां पयलू कशें आसलें पयलू आमी त्या फ्लोवान गेले आनी आमी ट्राय केली की मॅक्सिमम आमी कंटेस्ट करपाची आनी आमकां जाता तितली सिटां हाडपाची. मात कितें आसा आमचे कडेन तो फायनान्शियल बॅकअपूय नासलो तितलो तरी पूण आमी ते झगडले. आतां पासून लोकसभेकूय आमी 2 सिटां घातली आनी आयज खंय ना खंय आमी आमची जी स्ट्रॅटजी आसा ती आमी अंडरस्टँड जावपाची गरज आसा की जाता थंय म्हटल्यार खंयचो कॉन्स्टिट्युएन्सी आमचो बरो स्ट्रॉंग होल्ड्स आसा ते कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी हें करपाचें आनी जाता तितल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हटल्यार बऱ्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा तितल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी घालतले. विसा वयर सरकार घडोवपाक सरकार घडोवपाक विसा वयरूच घालचे पडले घालतले हय म्हणजे आयले जाल्यार सामको सरकार घडोवपाक शकता. कशें आसा आमकां काम करपाक जाय आमी आयज कशें आसा बेश्टे उलयले म्हणून जायना काम केलें नाल्यार तें काम जातलें. पूण प्लॅन तरी आसता. हय प्लॅन आमचो प्लॅन जो आसा तो सरकार घडोवपाचोच आसा विसा वयर. हय विसा वयरूच घालपाचो आसा आनी आमकां खंय ना खंय की लोकांक कॉन्फिडन्सान हाडपाक जाय कित्याक आयज तुमी पळयत आसतले ग्रामसभा तुमी पळया पयरच्या आयतारच्या दिसा कितल्योश्यो ग्रामसभा जाल्यो मेगा कन्स्ट्रक्शनाचेर उलयले लोक लॉ एंड ऑर्डराचेर उलयले लोक उदकाची समस्याचेर उलयले लोक रेल्वे स्टेशनाचेर उलयले म्हणजे अशे खुबशे इश्यूज आसा ते आयज लोक उलोवपाक लागले. तुम्ही पळयतात GNH.